सद्या आमच्या गोयांत गोवा असेंब्ली चालू आसा अंडर द लिडरशीप ऑफ आमचो गोंयचो चीफ मिनिस्टर जावन आसा प्रमोद सावंत. तेजे वांगडा तेजो आमी आयकून जाणा, म्हणजे तेजो सक्को भाव चुलत भाव आहे आमकां खबर ना, पूण तेंची दोगांची भितर दुश्मनी एक दीस ते एका म्हणजे घोव बायलां जशी झगडटात तशी झगडटात ते आमचो विश्वजीत राणे आनी आमचो गोंयचो सीएम आनी एक दीस ते मिठी मारतात आनी सांगतात. आतां मेन गोष्ट म्हणजे काल विश्वजीत राणेन एक स्टेटमेंट दिला गोवा फाउंडेशनाच्या हेजेर. गोवा फाउंडेशनाचे जे फाउंडेशन जे आसा न्ही, हे मुळापासून तर घट्ट आसा आनी ते कोणूच मरे हे विश्वजीत राणे किंवा गोंयचो सीएम आनी कितले तुमी भोव मारले न्ही, ते फाउंडेशन हे कशें घालपाचे ना. तेका लागून आमी गोंयच्या हेल्थ मिनिस्टर जो विश्वजीत राणे जो आसा तेजो आमी मरे निशेध करता, जाहीर निशेध करता. कारण आयज जे गोंयांत निसर्ग जे उरला हे आमचो क्लावड आरवारी सर जो आसा न्हू तेका लागून उरलेले आसा अशें आमकां जाल्लेले आसा आनी तें कळले आसा. आनी हेज्या फुडें तो आसतलो आनी तेज्या फुडें जे आमचे गोंयांत जे भाव भयणां जे आसा तेजे फाउंडेशन जे आसा ते आमी फुडें व्हरत रावतले. पूण आयज आयज तुमी त्या टायगरा बद्दल उलोवंक जर गेल्लेले आसा न्हू, आमची ती विश्वजीत राणेची मिसेज जी तुवें आमच्या खंयच्या कोयरा कॉन्स्टिट्युएसी म्हणटा 15,000 लोकांचे आपणाक रक्षण करपाक जाय म्हणून. आनी कितली वर्सां जाले तेज्या पयलीं प्रताप सिंग राणे जेन्ना आसलो सीएम तेन्नाच्यान आमी वायपय मतदारसंघ हो आमकां फॉरेस्ट अशें दिसता. आनी म्हाका गोंयचे जनतेक सांगूंक करता की वायपय मतदारसंघान एक कोटी कोण एक मनीस जो आसा न्हू हे दिल्लीसून कोण ते 10 लाख स्क्वेअर मिटर जागो घेतला म्हणून आयकून जाणा आमी. आतां तेकाच लागून ते वायपय मतदारसंघातले हे जे आसा न्हू ते रिझर्व करपाक पळयना अशें तरी दिसता. आतां वाघ जे हाडटा भायले कंट्रीसून जे वाघ हाडटात, आमच्या प्रायम मिनिस्टरान भायले कंट्रीसून विमानासून वाघ हाडलेले, ते विमान एअर कंडिशन हाडलेले आनी ते वाघ विमानान हाडून तेंच्यानी हाडले सोडले हाडले आनी सोडले आनी ते बाबडे मेले सुद्दां. आतां परत वय वाघ आमच्या मोपान हाडून करता, पेडण्या सॉरी तुयान वयर हाडून करता. पूण ते बी कडले मेल्ले स्टॅच्यू हाडलेले, पूण खरे वाघ जे आमचे आसा हांकां हे मारपाचे प्रयत्न करतात आनी तेंकां जंगलान रावपाचो प्रयत्न करपाक दिना ते. पूण तेका लागून विश्वजीत राणेचो जो कालचो विधानसभेन जो स्टेटमेंट जो आसा न्हू हो कंप्लीट चुकीचो आसा. तेका जंगल विकपाक जाय जाणून बुजून तुमी पळयला आसतले की म्हाका दिसता फाटल्या दिसांनी जंगलाक आमचो उजो लागतालो, कदाचीत सूर्य वयल्यान डोंगरा वयल्यान आमच्या डोंगरा सकयल येतालो, रातचो उजो लावन वयता आसतलो किंवां आमचो डोंगर वयर सुर्या कडेन वयता आसतले. पूण हे जे प्री प्लॅन जे आसा बीजेपीच्या सरकारान जंगलान उजो लागपाचो हो उजो कोण तो तुमकां खबर आसतले, पूण उजो हो कोण लायता आनी हे विश्वजीत राणेक खबर आसा तो कितें म्हणटा सुक्या बरोबर ओलाय जाता. आनी तेजे जे आयज जे मनीस जे फॉरेस्ट डिपार्टमेंटान जे व्हडले व्हडले ऑफिसर बसलेले आसा तेंकां फाटल्या दिसा उज्या बद्दल सांगले, तेंकां हांगाच्यान वायपय कितले किलोमिटर आहाय खबर ना. टीसीपी मिनिस्टर आयज 8 दिसांनी काय 10 दिसांनी विधानसभेन येवन बसलेलो आसा, तेजे वैयक्तीक प्रस्न आसतलो. पूण तेजो जो स्टेटमेंट जो आसा न्हू तेजो आमी स्ट्रॉंगली निशेध करता आनी तेणीन मरे आमच्या अख्ख्या गोंयच्या जनतेक मरे सॉरी म्हणपाचे गोवा फाउंडेशन जे बद्दल उलयलेले आसा आनी खरोखर चुकीचे उलयलेले आसा. देव बरें करूं. विश्वजीत राणेन काल असेंब्लीन खूब कितें सांगलें, खूब लोकांची नांवां घेतली, तेंच्या अगेन्स्ट एलिगेशन घातले आनी निमाणें सांगतना तुमी हे जर भायर उलयशात जाल्यार आपूण ब्रिज ऑफ प्रिविलेज लायतलो म्हणून आपल्याक भंय दिसलो तो लोकांक सांगतालो अशें दिसलें आमकां. नाल्या तेका इतलेंच आमी विचारता, तुवें जे जितलेय तुवें काल असेंब्लीन सांगले पळय ते ब्रिज ऑफ प्रिविलेज तुका प्रोटेक्शन नासतना भायर यो प्रेस कॉन्फरन्स घे आनी तेच उलोवन दाखय न्हू. मागीर तूं ब्रिज ऑफ प्रिविलेज ह्या फाटल्यान लिपोवन रावून जे उलयता ते तुका लागू जावचें ना. तूं भियाला हेजे वयल्यान स्पश्ट जाता. तूं थंयसर लोकांची नांवां घेवन सांगता हो गोंयकार न्हू तो गोंयकार न्हू हो गोंयकार आपूण सांगतलो तोच गोंयकार. म्हटल्यार तुवें जे आतां रेड्डीक थंयसर मोर्जेन परमिशनां दिलां ते गोंयकार जाले हो प्रश्न तेका विचारपाक सोदता. पूण तात्पर्य सांगपाचें आनी आयच्या प्रेस कॉन्फरन्साचो इतलेंच आहा, तेणी ज्या लोकांच्यान ज्या संघटनेची नांवां घेतली मोस्ट प्रॉमिनंट बीन गोवा फाउंडेशन तेजो आमी खंडन करता. वी स्ट्रॉंगली ऑब्जेक्ट टू दो स्टेटमेंट्स ऑफ विश्वजीत राणे आनी तेका सांगता बेजिकली तेका चॅलेंज करता की तुवें जे काल असेंब्लीन सांगले आनी ब्रिज ऑफ प्रिविलेजाच्या फाटल्यान जो आतां तूं रावला प्रोटेक्शना फाटल्यान तें प्रोटेक्शन तोड भायर यो आनी लोकां समोर जनते समोर प्रेस कॉन्फरन्स घे आनी सांग, मागीर तुका आमी सांगता कितें आहा ते आनी कशें जातले. देव बरें.
हायकोर्टान टायगराचेर टायगर रिजर्वाचेर केस जिकले आणि त्याच्या उपरांत खूप जणांक ते दुखले, लोकांक दुखोंक ना, हे जे आमचे पॉलिटिशियन आहात न्हू त्यांना दुखले. आता काल जे असेंब्लीन स्टेटमेंट झाले ओके त्याचेर आता आम्ही जाल्यार काय हे करूंक शकना, कळ्ळें तुका, पूण आम्ही निषेध करपाक शकता. कित्याक सांग, आयज गोवा फाउंडेशन जे आहा न्हू हे गोंयच्या हितान काम करता, गोंयच्या लोकां खातीर काम करता, आमची जंगलां वाचोवपाक काम करता, आमची जनवरां वाचोवपाक काम करता, झाडां पेडां वाचोवपाक काम करता. आणि आयज गोवा फाउंडेशनान बरेचशे केसी हे जिकलेले आहात गोंयच्या जनतेच्या हितान, गोंयच्या लोकांक खातीर. आयज हे केसी जिकले कशे, माननीय हायकोर्ट जो आहा न्हू तेंच्यांनी ही आमकां हे दिल्या न्हू, कितें ती डिसिजनां दिल्या. सो आयज हांकां फटींग म्हणून तूं कितें प्रूव करूंक सोदता? आनी हेच्या पयलीं जेन्ना तेंची स्थापना जाल्ली न्हू, आतां इतले वर्साच्यान आहात ते, तेन्नाच्यान ते फटींग नासलेले. आतां जेन्ना लोकांच्या हितान ते केसी जिकोंक लागले तेन्ना ते फटींग जाले. आतां तुमी इतले भायले लोक हाडून लाख लाख स्क्वेअर मिटरचे जागे हडप केलेले आहात कितें, आनी ते आयज मेगा प्रोजेक्ट्स हाडपाक सोदतात, कळ्ळें तुका? तेंचेर तुमी कांय उलयनात मरे. आयज गोंयचे तुमी सारके घट्टण आनी निसणटण करपाक उठले. डबल ट्रॅकिंगाचेर तुमचे कांयच ना मरे. आमच्या गोंयच्या लोकांचे कासावले वेलसांव बिलसांव त्या लोकांचे जमिनी हडप केल्यात मरे, तेचेर तुमी कांय उलयनात मरे. कितें रे, आयज आमचो मुरगांवचो लोक कोळसो ब्रीथ करता, तेचेर तुमी कांय उलयना मरे. असेंब्लीन इशू सुद्दां येना कोळशाचो, कितें आमदारूय उलयना आनी कोण उलयना. कितें जाल्यार हे जेन्ना आमी कोर्टान जेन्ना केस जिकले आनी टायगर रिझर्व जाता, कितें त्या टायमाचेर तुमच्या तोंडाचेर विघड कित्याक पडटा रे? आयज आमी म्हादयी वाचोवपाक सोदतात. आयज जर काल तूं स्टेटमेंट केला न्हू, त्या स्टेटमेंटाचेर आतां कळोन येता की तुका म्हादयी वाचलेली नाका, तुका म्हादयी कर्नाटकाक दिलेली जाय तशी जाल्या. कितें रे, तुमी तुमच्या स्वताच्या स्वार्था खातीर थंय बसले आनी तुमचो स्वार्थ सादोवपाक सोदतात थंयसर. आयज गोंयचो जो नागरीक भायर सरला आनी झगडटा म्हादयी खातीर, टायगर रिझर्वा खातीर, कितें ती आमची जंगलां वाचोवपाक, पर्यावरण वाचोवपाक. कितें रे, आयज तुमकां थंयसर ते हितून ते रानांनी मायनी आहात न्हू, ते